खरें म्हटल्यार ज्या तरेन प्रायम मिनिस्टरान देशाक संबोधन सांगलां तें आमी सगळे वेलकम करतात. आमच्या भारतांतलो पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीचे एक दूरदृश्टीचो एक विजनरी आनी ह्या सगळ्या हातूंत भितर आमी फाटल्या वेळार पळयलां कोवीड आयल्लो तेन्नाय बी कशें आमी सिस्टमॅटिकली रावून एकमेकाक सगळे सपोर्टीव आशिल्ले. तो एक क्रायसीस पिरियड आशिल्लो. आतांय ज्या तरेन फेब्रुवारीच्या 28 तारखेक जेन्ना वॉर स्टार्ट जालें आनी ते वॉराचे परिणाम आसात ते हळू आतां कळपाक लागले. आनी पयरच्या वेळाचेर जेन्ना अचानक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुजांतल्यान हाका लागून जेन्ना ते विशय चालू आशिल्लो त्या वेळाचेर हो जो इंटरनॅशनल लेवलाचेर विशय जो आसा इतलो जो डीप गेल्लो आसा की ताजेर आनी परत आनी हें जावचें ना अशें दिसता. आनी ताजी एक सिम्टम्स अशें म्हणुया आनी लाँग टर्म विजन अशें जर म्हणुया जर समजा तें जर तशेंच उरलें इराणाचें आनी अमेरिकेच्या वॉराचें जाल्यार ताजो इफेक्ट जो आसा तो इकॉनॉमीक जातलो. आनी भारतांतली म्हणजे इंडियन इकॉनॉमीन भितर असो विशय जावचो न्ही. त्याच बरोबर लोकांकी फुडें प्रिपेर करपाक जाय, अवेरनेस करपाक जाय. ती अवेरनेस तांच्यांनी केल्ली आसा. आनी दोन त्यो गजाली आसा की इंडियेन भितर जेन्ना लोक भांगर घेता आतां $72 मिलियन हें आसा तें इम्पोर्ट करतात भांगर आनी तें आसतना जितलो पयसो इन्वेस्ट करतना गव्हर्मेंट तें भांगर परचेस करपाक लागून जेन्ना घालतात त्या पयशाच्या जाग्याचेर आमकां हो रिसोर्स जो आसा पेट्रोल आनी डिजल आसा तो तितलो फॉरेन रिजर्वान भितर आमकां पयशे आनी घालचे पडटले ते डॉलर्सांनी सो तातूंत भितर इफेक्ट जावंक शकता. सो ही सगळी इकॉनॉमिकल हें आसा स्ट्रेटजी आसतना भारत इंडिया आमची कशी ती नंबरिंगाक करची हाजेर तें लक्ष आसा. आनी म्हणून हे सगळे SOP हे एक 7 जे रूल्स आसा ते आमी डेवलप करपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल आमी तातूंत भितर आमी हें यूज करतले काय ना. आमी कॅमिकल फर्टिलायझरची सगळे थोडे भायले हाडटात तेंय कमी करतना आमी हांगसरले काही ऑर्गेनीक मॅटर्स ते यूज करपाक जाय. प्लस तुगेले आमी स्वता पेट्रोलाचें आनी डिजलाचें कन्जम्पशन कमी करपाक जाय. त्या खातीर आमी फॉरेन ट्रिप्स बंद करूंक जाय. परत आमचें म्हणजे फ्युअल लागता तातूंत भितर प्लस आमचें ह्यो सगळ्यो गजाली आमी गाडी वर्क फ्रॉम होम करपाक जाय. चड बेश्टेच भोंवून डिजल पेट्रोल पिड्ड्यार करप ना. फूल कार करपाक जाय. मेट्रो किंवा बसीस ताजो यूज करपाक जाय जेणे करून आमचो इनटेक जो तितलो चड आमी डिपेंड रावता तो कमी जावचो. इज ऑल फॉर द सेक ऑफ कितें म्हणटा तें राष्ट्र प्रथम देश प्रथम.